भिरांकूळ वारो सुटला. भिरांकूळ 60 ते 80 किलोमीटर वेगान तासाक. सकाळी फुडेंच लो प्रेशर एरिया जाला हांगा. 1014 मिलीमीटर इतलो मर्क्युरी देंवला. 1019 बी आसता, 1020. काल 1009 आशिल्लो तो. आनी लो प्रेशर एरियाक लागून हांगा वारो व्हांवपाक लागला 11 वरांचेर. 2 ऑगस्ट 2026 म्हापशें भिरांकूळ वारो सुटला. गस्ट म्हणटात ताका, म्हणजे वाऱ्याचे झोत. मदेन मदेन बंद पडटा, मदेन मदेन चालू जाता. एकदम फोर्सान एक व्हडलो हें कशी ल्हार कशें वाऱ्याचें येता आनी आडवी तिडवी झाडां हालपाक लागता, असो प्रकार हो. आनी हें सगळें म्हज्या विंड मेजपी वाऱ्याचें दिशा आनी वाऱ्याचो वेग मेजपी यंत्राचेर हें सगळें म्हाका दिसता डिटेलान.